बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, हो शुभ वेळ जेजू आमच्या रुचणारा सांगाता सारूंक आमी एकठांय जाल्यो. व्हडा भक्ती भावांतल्यान आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घोडी सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. विशय आनी तुमचें जिवीत कोरें भक्तीचें जावं दी. हेब्रावांक बरयलेले चिटयेन 12 वड 14. सगल्या मनशा कडेन शांतीन चलूंक वावरात आनी तुमचें जिवीत कोरें भक्तीचें जावं दी, कित्याक तिचे विरेत कोणाच्यान सर्वेस्पराक पळोवंक जायना. सुर्गीच्या बापा, आमी उपकार मानून आनी आदारान भरलेल्या काळजान तुजे मुखार आयल्या. तूं जावन आसा आमचो मोगाळ देव, जो आमकां दुसऱ्या कडेन एकचारान रावपाक आनी पवित्रायेच्या सोबीतकायेन चलूंक शिकयता. जेजू आमकां मोगान, दयाळपणान आनी धीर दवरून जियोंक आदार दी. आमच्या काळजांतल्यान काडूक आनी राग काडून उडय आनी तुजे कृपेन आमकां भर. जेजू तुका आमची काळजां आनी कोश्ट खबर आसात. आमकां बांदून दवरपी दर एक भिरांत, दर एक दुबाव आनी दर एक हुस्को तुका दिसता. जेजू आमची सगली भिरांत तुज्या हातान घालता. आमी तुका सगलो मान आनी महिमा दिता. सगलीं जेजूक नमस्कार करुया. गीत गावुया R31. Sakramentat raulolia mogacha Jesu. Sakramentat raulolia mogacha Jesu. Olapai amchi kaळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासनां. ओलापाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी
Munsha soiban ai lolia devacha puta Munsha soiban ai lolia devacha puta bosoi amka tuja jauna meza zaujak amin kori devachi burgi bosoi amka tuja jauna mezar zaujak amin kori devachi burgi जेजू आयज तुजे मुखार आमी नोर्म काडसान येता आमी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियेली नात हें वडकून तुवें आमकां सगल्या वांगडा शांतीतायेन रावूंक आनी पवित्रायेचो पाटलाव करूंक आपयताय जेजू आमची काळजां शुद्ध करूंक आनी आमच्यो आज्ञा नव्यो करूंक आमी तुजे लागीं मागता जशें तुवें आमकां माफ केलां तशेंच आमकां दूख दितल्या माफ करूंक आमकां तुजो आदार दी जेजू आमी काल्तिकायेन न्हय पूण पदवेन बरोवन मागणें केलां आमची काकलूत कोर जेजू आमी भावार्थान न्हय वाजेन आलसायेन मागणें केलां आमकां बोगूस गीत गावया आयफूर Doia Deva Kakluticha Bogos Bapa Mogacha Bapui Modong Hadavanaka Burgyang Dusha Surnaka Ye Jesu Amka Klut Magata Ditoloy Mulpatieta Solmoja Padkankadalta Ai Chanti Sogli Santa Ye Jesu Amka Klut Magta Ditoloy Mulpatieta Solmoja Padkankadalta Ai Chanti Sogli Santa Padkaka
खातीर म्हाका फावो उजो कोटीन सासनाचो कोस्ट वळवळे एम कोणाचे सोदां जोळट्या उज्याचे ये जेजू हांव कागलोत मागता दितलो म्हूण पात येता जोर म्हज्या पातकांका टाळटा आयच्यान ती सोगली सांडटा ये जेजू हांव काकलोत मागता दितलो म्हूण पात येता चोर म्हज्या पातकांका टाळटा आयच्यान ती सोगली सांडटा मोगाळ जेजू आयज आमी उपकार मानून एकठांय जाल्या आमच्या जिवितांतल्या जायत्या आशिर्वादा खातीर आमी तुजे उपकार मानता शिकपाचे वाडपाचे आनी आमच्या गिन्याना संवसाराक वाटपाची संदी मेवले खातीर आमी तुजे उपकार मानता जिविताच्या दाण्याक लागून आमी घेतिल्ल्या स्वासाक लागून आनी दोन दिसा आमकां वावरपाक मेवल्या बोला खातीर आमी वांटून घेतिल्ल्या हांसा खातीर आनी आमकां एकठांय बांदून दवरपी मोगा खातीर तुजे उपकार मानता आमच्या मेजार आसल्या जेवणा खातीर तें तयार केल्ल्या हाता खातीर आनी तें वांटून घेवपी हातां खातीर आमी तुजे उपकार मानता कोश्टांच्या वेळार तूं आमचो आलाशिरो आनी गरजेच्या वेळार तूं आमचो आदार तूं आमच्या जिवितांत उतायत्या जायत्या देण्या खातीर आनी मोगा खातीर आमी तुका सगली मोहिमा दिता मोगाळ जेजू तुज्या येवजणीचेर आमी विस्वास दवरता आनी आयचे आनी येवपाचे आसात त्या आशिर्वादा खातीर आमी तुजे उपकार मानता गीत गावया E4 देवा कारगां दिवोया देवाक दिनवासूया देवाक अर्गां दिवोया देवाक दिनवासूया मोहिमा तुका वैभव तुका एकाच कोर्या देवा उरपोनी बेट अर्गां दिता तूं
तुझी मोगाळ पोरज देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया आकाश प्रीतम तो वेळ रोचल्याय होय तोच ती सांबाळताय रोचनामोदे आमकांय रोचल्याय तुझी करूंक सेवा देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया आमचे जिवीत जावं दी एक गीत आभाळ मानूंक तुझे कोरोंक प्रीती सासनागले गीत होत रे गे काळजाचे देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवाक हारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवाच्या उतराक सगळीं उबी रावया. हेब्रावाक बरयलोले चिटये वेले वाचप 12 वळी 4 ते 7. पातकाचेर आड झुजतना तुमकां वचून रोगत वारोय पर्यंत झुजूंक पडूंक ना. तुमी ताची भुरगीं देखून तुमकां धीर दिवपाक देव तुमकां कितें सांगता तें विसरल्यात तुमी. ही ताची उतरां. म्हज्या पुता सर्वेस्पूर तुजी चुकी तुका दाखयता तेन्ना तूं ताका चीत दी आनी तो तुका उपाटी दिता तेन्ना तुजें मन मोडूंक दिवं नाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां शीस लासता. आपल्यो पुतधुवो म्हूण लेखता तांकां तो शिक्षा दिता. देव तुमकां आपली भुरगीं कशी वागयता म्हूण समजून तुमी शिस्त शिकचे खातीर शिक्षा सोंसणीकायेन घेयात. बापान शिक्षा दिवंक नासलोले कोण तरी भुरगीं आसतीत. देवाचें उतर हें. देवाची मोड उपकार. भाग्यवंत आगाथा हिचो आयज आमी उगडास करता.
तिणें ल्हानपणी थावन आपलें जिवीत देवाक भेटयलें. तिका रासान सिसिली ह्या गांव चोरूंक सांगलें, पूण तिणें नाकारलें देखून तिका वळवळ्याचें मरण भोगूंक पडलें. मोरोसोर ती भावार्थाक तीर रावली. भाग्योंत आघाताची वेळ पुरसांवांत वेली तेन्ना भुंयकांप आनी वोश्याची पिडा तिणें निवारली. पयल्या वाचपांत भाग्योन पावलू सांगता. सगल्या मनशां कडेन शांतीन चलूंक वावरात आनी तुमचें जिवीत खरें भोगतीचें जावं दी, कित्याक तिचे विरेन कोणाच्यान सोरवेस्पराक पळोवंक जायना. जेजूक आयकून आनी ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटाली, हें सगलें हाका खंयचें आयलें? आनी ताका दिल्ली ती जाणवाय कसली? आनी ताच्या हातांनी असली विस्मिता घडटात ती खंयची? भाग्यवंत आघाताचें जिवीत तशेंच. दोनूय वाचपांनी आमकां सांगता, आमचें जिवीत भोगतीचें जाल्ल्यार आमी देवाक पळोवंक पावतलीं, तशींच विस्मितां करूंक पावतलीं. आमचे लागीं घडये जेजू भाशेन भाग्यवंत आघाता भाशेन घडये व्हडल्यो वस्तू करूंक जावच्यो ना, पूण धाकट्यो धाकट्यो बऱ्यो करण्यो आमी करुया आनी आमचें भाग्यवंतीपण जोडूंक वावरुया. असल्या बऱ्या करण्या लागून जेजू आमकां एक दीस इनाम दितलो. गीत घेऊया W14. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना तेन्ना मोज्या आदाराक पाव. दर्या व्हडे हालता दोलता तोशे संवसार म्हाका लोयता. तेन्ना मोज्या आदाराक पाव. जेन्ना कोसदूक मोजेर येता तेन्ना मोज्या आदाराक पाव. हेम कोण मोजेर लोडाय मांडटा आनी मोजी सोगती देंवता. तेन्ना मोज्या आदाराक पाव. मोज्या माथ्यार गुन्यांव पडटात
गुन्यांव पडटा तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजे पुरून निर्फळ जाता म्हजे इस्मीत म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हज्या माथ्यार पिराय येता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव म्हजें जिवीत एक बार जाता तोडूंक सोबती कोमी जाता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव ह्या वेळार आमची खालती मागणी आमी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. आमचे मागणे आयकून घे बापा. परत एकदां म्हणुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. ताणें आपल्या उतरांनी आनी देखीन क्रिस्ती भावार्थाचे विस्वाशी उर्बेवोन आनी ओकोण साक्षी जावंक आनी आपले पोरशेक खऱ्या देवाची ओळख दिवंक बापा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या तरणाट्यांनी तांच्या जिवितांत उपरासलोल्या वादळ मोडां पवित्र आत्म्याच्या बळान फुडो करूंक आनी क्रिस्ती तत्वांक काळजीदारपणान गवाय दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा व्हडांतलें व्हड मागणें. मिसाचे भेटेचो मोग करून जाता जाल्यार दोर दिसाक मिसाक येवन आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालूंक बापा लागीं आमकां बरें मन मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमा सोमेस्तां पासत मागुया. पवित्र सोबा आमकां दिलोल्या उपकाराचो फायदो घेवन भोव करून पवित्र पुस्तकाची शिकवण घेवन आमच्या भावार्थाक तीरगोट करूंक तो मरो पर्यान सांबाळूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगळीं दिमी घालुया. सगळे आमच्या काळजांतले उस्के एकठांय करून जेजूनच शिकयलोले मागणे बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं.
तुझे रायज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तरणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.